नमस्कार, समेस्त पोवप्यांक माय मोगाचो उर्बे भरीत येवकार. इश्टानो, हे प्रादेशीक खबरां विभागाचे खासा वृत्तीन आमी तुमचे सामकार एक म्हत्वाचे विशयाचेर भासाभास करपाक हांगा जमिल्ले आसात. आनी म्हजे बरोबर आज आसात एक शिक्षण तज्ञ आनी डॉक्टर के बी हेडगेवार माध्यमीक शाळेचे मुखेली आमचे विलास बाब सतरकर. सर नमस्कार. सर, आनी हो विशय जो आमी सगळे पोवप्यांक पयलींच नमूद करपाक सोदतात तो म्हणल्यार की हालीं आमी पळयतात की स्पर्धा परिक्षा भरपूर प्रमाणान वाडिल्ल्यो आसात. भारत सरकारा वतीन विंगड विंगड उपक्रम जावन एक नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी NTA हाजी 2017 स्थापणूक जाल्ली आनी ताका अंडर मेन म्हत्वाची परिक्षा म्हणटा ती मॅडिकलाक जी जाता ती नॅशनल एलिजिबिलिटी कम एंट्रन्स टेस्ट ही परिक्षा आनी तशें तत्सम आनी परिक्षा ज्यो आसात ज्यो विश्वविद्यालय अनुदान आयोग घेता म्हणजे देखीक जी नेट आसता नॅशनल एलिजिबिलिटी टेस्ट. आतां हे सगळे परिक्षांनी पारदर्शिता कशी हाडची, ट्रान्सपरंसी कशी हाडची आनी ह्यो परिक्षा ज्यो पळय लाखांनी भुरगे बसता देशा हातूंतले आनी तातूंतल्यान भुरग्यां मदीं एक कॉन्फिडन्स वाडोवचें हो हे उपक्रमान भारत सरकारा वतीन मिशन मोड पद्दतीन काम सुरू जाल्लें आसा. कारण आमकां खबर आसा थोडे दीस पयलीं आमी पेपरांनी वाचिल्लें आसा आनी टिवीचेर पळयल्लेंय बी आसा की ही जी पळय नीट परिक्षा आसा तातूंत कितें तरी इरेग्युलरिटीज अश्यो आमकां आयिल्ल्यो आसात. हे विशयाचेर आज म्हजे बरोबर येवकार तुमकां आनी एकदां. हय, पयले सुवातेर आमकां खबर आसा की ह्यो ज्यो पळय स्पर्धा परिक्षा जाता हातूंत कट थ्रोट कॉम्पिटिशन आसता आनी भुरगे वर्सांनी वर्स शिकतात. हाजेर पयलीं एक थोडक्यान आमचे पळोवप्यांक तें सांगचें आनी मागीर हे प्रादर्शिते संदर्भान जे भारत सरकारान जे स्टेप्स हे केल्यात ताचे संदर्भान उलोवपाचें. कशें आसा की ह्यो सगळ्यो ज्यो कॉम्पिटेटीव एग्जाम्स आसा म्हणजे स्पेशली एंट्रन्स एग्जाम्स आसा तेज्या खातीर खूब मोठे प्रिपरेशन हे भुरगे करता. म्हणजे आत्ता तर असो ट्रेंड सुरू जाल्लो आसा की ते 8वी पासून सादारण फाउंडेशन सुरू जाता आनी 8वी ते 12वी आनी 12वीक मागीर फस्ट एखाद्या अटेम्प्टाक एडमिशन जाल्यार परत मागीर एक वर्स ड्रॉप घेवन मोठ्या प्रमाणान भुरगे फोकस काम करता आनी त्या खातीर हे ज्यो हे आसा असल्या प्रकारच्यो सगळ्यो परिक्षा आसा पारदर्शकता आसप ही सगळ्यांत म्हणजे ट्रान्सपरंसी मस्ट. करेक्ट, कित्याक भुरगे विश्वासान करता न्ही जे हार्डवर्क भुरगे घालता पळय त्या खातीर त्या ह्या सगळ्या परिक्षांचो म्हाका दिसता केंद्रबिंदू खरो भुरगो आसपाक जाय. बरोबर, कित्याक भुरगे इतले हार्डवर्क जर घालता आसा जाल्यार तांकां एक मार्क सुद्दां हेवटेचो तेवटेन जावचो न्ही. हेच्या खातीर जी दक्षता घेवपाची आसा ती ह्यो सगळ्या एजन्सींनी घेवप ही आवश्यकता आसा. आतां ह्या वर्साचे नीट बाबतीन जे खूब गजाली आमकां ज्यो पेपरांतल्यान किंवा हितूंतल्यान जे आमी वाचल्यो किंवा आयकूंक आयल्यो तर पळयत जाल्यार एक संशयाक वाव तिणी दवरलो. वाव दवरलो म्हणजे कशें जालें, सुरवातीक कशें आशिल्लें की 14 जुनाक रिजल्ट डिक्लेर जावपाचो तो 4 जुनाक जालो आनी 4 जुनाक योगायोगान ते आसा आमचे हेजे रिजल्ट आशिल्ले लोकसभेचे आनी खातीर मागीर अशें दिसपाक लागलें की कदाचित ते डायवर्ट करपा खातीर कितें काय केलें म्हणजे लोकांचे सगळें टेन्शन लोकसभेच्या रिजल्टाचेर आशिल्लें. सो अशा प्रकारचे कांय म्हणजे लोकांच्या मनान जो संशय निर्माण जालो तो निर्णय जावपा सारके हे जालें म्हणटकीर चड ह्या वर्सा थोडोसो तेजो बद्दलचो हे आसा. न्ही सर, हांव तुमकां विचारूं सोदता की तुमी आनी आमी जेन्ना पळय विद्यार्थी आशिल्ले तेन्ना 12वीच्याच परिक्षेचेर आमकां फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजीचेर दिताले. बरोबर, एंट्रन्स एग्जाम नाशिल्ले एक नाशिल्ले आनी दुसरे न्ही इतली अवेरनेस इतली अवेरनेस नाशिल्ली जागृताय अवेरनेस बाकीच्या वतीन तुमी पळया न्ही. म्हणजे आतां निटाचे जेन्ना रिजल्ट येता पळय सो आतां आमी गोंया पुरतो तरी विचार केलो आसा. गोंयान सादारण 498 पर्यंत क्लोज जातालो कट ऑफ पर्सेंटेज मेडिकलाक, मागीर ती 500 गेली, 510 गेली, 520 गेली, वार्शीक ती वाडत वयता. कळ्ळें न्ही, कदाचित येवन 540 पर्यंत आनी अशें म्हटलें म्हणटात कांय जाणकार की ती 2-4 वर्सां भितर 560-580 कारण कितें दिसता तुमकां तें जें अवेरनेस आसा रे लोकांचे मदीं अवेरनेस भुरगे चड शिकपाक लागले चड अभ्यास करता म्हणजे तेंच फोकस स्टडी करता. म्हणजे कशें की हांवें खूब भुरग्यांक पळयलां म्हणजे आमचे कडेन कांय स्टुडंट येता पळय आनी आतां ताका मेडिकलाक जर तो मातसो चुकलो आसत आनी ताका डेंटलाक मेळटा तो म्हणटा ना म्हणटा आपूण परत बसतलो पूण मेडिकल हांवें ठरयलां हांव मेडिकलाक. ही जी भुरग्यांची हे आसा पळय कमिटमेंट आसा आनी हे आपूण करतलो म्हणून जिद्द आसता पळय त्या खातीर ते ट्रान्सपरंसी आसपाक जाय. कित्याक तो बाबडो जिद्दीन काम करता ताका एक एक मार्काचें म्हत्व कळटा. म्हणजे एक प्रश्न जालो जाल्यार 4 मार्क आपले करेक्ट जावपाक जाय आनी तो रिस्क येना कित्याक नेगेटीव्ह मार्कींग आसल्या कारणान. सो इतलो तो कश्ट घेवन जेन्ना अभ्यास करता पळय त्या खातीर ते म्हणजे हांव जे सुरवातीक म्हणटा म्हटलें की ह्या सगळ्या परिक्षेक ट्रान्सपरंसी इज मस्ट गरजेची
आणि ती कशी आसा ती फक्त आसा न्ही आसा ती दिसपाकूय जाय म्हणजे लोकांक ती हें जावपाक जाय म्हणजे ताका इंग्लिशीन अशें म्हणू येता सीजर स्वाइप शुड बी अबाव सस्पिशन अशें म्हणू येता. सर आतां आमी फुडें वतना आतां सगळें हें जालां आमी पेपरांनी वाचलां सगळें जालां पूण आतां भारत सरकारचे वतीन तांणी मिशन मोडान वाव हातांत घेतिल्लो आसा आनी झिरो फ्री एरर म्हणजे तातूंत कांयच गजाली बऱ्यो जाल्यार एक म्हणजे तो ऑर्डिनन्स जो काडला तेणी इमेजिटली आतां म्हणजे तितून खूब मोठ्या प्रमाणांत पनिशमेंटाची तरतूद केल्ली आसा. कायदो जो आसा म्हणजे तितून हें आसा 1 कोटी पर्यंतचे हें आनी 10 वर्सां पर्यंत दंड म्हणजे खूब तरी आनी म्हाका दिसता अशा प्रकारची आवश्यकता आसली म्हणजे म्हाका याद जाता मदीं केन्ना तरी एका खंयचे एके स्टेटीन म्हणजे हांव नांव घेना पूण ते स्टेटीचें मॅनिफेस्टोन येयलें की तो तेंचे आमचो हें जो आसा पळय न्ही इलेक्शनाचें मॅनिफेस्टो म्हणून आमचे कडेन कशें आसा की कॉपी मारपाक हो कायदो आसा कॉपी विरोधी कायदो तो आमी माल प्रॅक्टीस एंटी माल प्रॅक्टीसीचो हें कायदो आमी काडून उडयतले अशें प्रकारचें उदक कांय नॉर्थ स्टेटीन जाता त्या खातीर अशा प्रकारचे कायदे आसप न्ही म्हणजे कशें आसा एक कायद्याचो धाको आसतात म्हणजे कोणी जेन्ना कितें करपाक वयता पळय तेन्ना त्या खातीर अशे कायदे आसप हे आवश्यकता आसा तो कायदो जो केलो तेणी स्वागतार्थ आसा म्हणजे खूब बरें डिसिजन आसा गोवर्मेंट. आनी एक आसा कशें की तेणी जी आतां इन्क्वायरी कमिशन इमेजिटली म्हणजे तितून खूब मोठे मोठे हे इस्रोचे जे राधाकृष्ण संचालक ते आमचे रणदीप गुलेरिया अशे मोठे मोठे लोक भारतीय आयुर्विज्ञान संस्थानाचे संचालक आशिल्ले ते बी आसा अशे मोठे लोकांक घेऊन जी कमिटी केल्या कारण तेच सोल्युशन आसा हेका कित्याक इमिजिएटली ताजे रिझल्ट येवपाक जाय कित्याक कशें आसा न्ही री एग्जाम हे सोल्युशन जावंक शकना कारण 24 लाख भुरगे बसले आसात आनी एक 500 सेंटरांचेर तुमी गफलत केले म्हणून 24 लाख भुरग्यांक परत एग्जाम आन्सर करपाक लागप सोल्युशन जायना त्या खातीर इमिजिएटली सोल्युशन म्हणजे इमिजिएटली तेचेर इन्क्वायरी सीबीआय इन्क्वायरी जो करून म्हणजे सगळ्यांचो सीबीआय इन्क्वायरी दिली आनी तो डिमांड केलो सगळ्यांचो म्हणजे वेगवेगळी जी स्टुडंट ऑर्गनायझेशन भारतांत काम करता तेंचे डिमांड केलो की इमिजिएटली सीबीआय इन्क्वायरी जावची आनी जे कल्प्रीट आसा तेंकां इतली कडक शिक्षा जावपाक जाय की तेणी परत अशें कोणी आनी कोणी डॅरिंग करपाक जाय आनी कोणी डॅरिंग करपाक जायना कारण हे विद्यार्थ्यांच्या लायफाची तुमी खेळटा म्हणजे तेच्या इट इज नॉट जस्ट ऍडमिशन न्ही कारण ते भुरग्यांचे लायफ मिशन आसता ऍडमिशन मेळप हें मिशन आसता त्या खातीर भुरग्यांच्या लायफा कडेन खेळपाचें धाडस कोणी करपाक जायना अशा प्रकारचे कडक स्टेप्स हे लोकांचेर घेवपाक जाय. दुसरें म्हणल्यार हांव तुमकां एड्रॉप करतां तुमी जाणा आसतले की ही नीट परिक्षा जी पळय आसा म्हणजे जी दोतोर जावपाचो किंवा डेंटिस्ट बी अशें तत्सम एलायड हेल्थ सर्वीस बी आसता ती परिक्षा 13 भाशांनी ताजे प्रश्नपत्रिका येता म्हणजे रिजनल लँग्वेजीन म्हणजे भारत सरकाराचो तातूंत जेन्ना पळय एनटीए कडेन दिवपाच्यो जेन्ना पळय थरलें कित्याक पयली ही परिक्षा तुमी जाण आसतले सीबीएसई परिक्षा घेताले सेंट्रल बोर्ड जे आमचे केंद्रीय अभ्यास हें पळय आसा दिल्ली सेंट्रल बोर्ड ते घेताले परिक्षा आनी त्यो ती परिक्षा सगळ्या इंडियेभर ती लागताली बरोबर आनी तेन्ना आमी तेजेर चर्चा करताले आमकां दिसताले की मागीर सीबीएसईचेच भुरगे फुडें वयता अशेंय पळय दिसताले हें काडपाक लागून एक एनटीए म्हणून संस्था एस्टॅब्लीश जाली म्हणजे ही बरी गजाल खरी म्हणजे एनटीए जी आसा न्ही आनी एनटीएची ट्रान्सपरंसी आसा म्हणजे हांवें खूब वेळा पळयलां म्हणजे खूब वेळा ते कितें करता न्ही तेंचो ती ओएमआर शीट येता भुरग्यांक भुरग्यांक मागीर आन्सर की येता तेन्ना भुरगीं घरा कडेन म्हणजे तपासता एनटीए रिजल्ट डिक्लेर करचे पयली कळटा भुरग्यांक कळटा आपणाक कितले पडटले कळ्ळें न्ही सो ही जी ट्रान्सपरंसी आसा न्ही ती आसा पूण हे वेळार जी गफलत जाल्या पळय ती कित्याक जाली हेची खरें म्हणजे सोदून काडप हें आवश्यकता आसा आनी बेगिनात बेगीन काडपाक जाय कशें जितले दीस फुडें वयता पळय कशें आसा की ह्यो सगळीं एडमिशनां मागीर हें जावन कावन्सिलींग कावन्सिलींग सुरू जातलें मागीर एडमिशन सुरू जातली कारण कोरोनाच्या टायमार ते फुडें गेल्लें कारण तेन्ना एग्जाम लेट जाल्ली म्हणून पूण आतां एग्जाम टायमार जाल्ली आसा गरजे शिवाय ती एडमिशन्स फुडें जावची न्ही म्हणून हे जी फास्ट एक्शन घेवन जें जावपाक जाय फास्ट ट्रॅक फास्ट ट्रॅकाचेर जावपाक जाय आनी एक हातून एनटीएन जो स्टेप घेतलो पळय तुमी वाचला आसतलो बी एक 1563 जे भुरगे आशिल्ले पळय तांकां ग्रेस मार्क म्हणून वाडून तेंचो थोडोसो टायम लॉस म्हणून जालो तेज्या खातीर तेंकां ग्रेस मार्क दिले आनी ताणें ताका निवाडो सुप्रीम कोर्टाचे निवाडे अशे पयलींचे पयलींचो हें केल्लो तेणी म्हणजे तेणी रिफरन्स घेता जाल्यार तेणी कोट केला म्हणजे तेंच्या सायटीचेर वचत जाल्यार तेणी तो सर्क्युलर कोट केला खंयच्या सर्क्युलराचे बेसीसचेर आमी केला म्हणजे 2018चो एक निर्णय आशिल्लो आनी त्या सर्क्युलरा प्रमाण त्या गायडलायना प्रमाण दिला म्हणून पूण ते कशें आसा ती क्लॅरिटी तेणी दिली ना लोकांक म्हणजे आनी कसो जालो 720 पैकी 720 अशें इतले मोठ्या प्रमाणान म्हणजे 67 थंय हें जालें आनी ताच्या नंतर परत कसो एक मायनस जालें तर 215 येवपाक जाय 218 थोडे भुरग्यांक मेळ्ळे 219 मेळ्ळे जे मेळना म्हणजे कित्याक नेगेटीव्ह मार्कींग असल्या कारण कित्याक दर वर्सा तुम्ही खबर आसतले की आतां वर्सान वर्स ही परिक्षा जाता गेली 6-7 वर्सां
टॉपर आसता पळय एक किंवा दोन दोन किंवा हय म्हाका सायस चार कितें तरी आशिल्लें अदरवायज ते इतले मोठे प्रमाण तो जो प्रकार आसा पळय तितूंतल्यान हे सगळें म्हणजे लोकांच्या मनान ती हांव तुमकां म्हणटा पळय म्हणजे शंकेची पाल चुकता पळय म्हणटा ते आमी ते अरे 67 भुरग्यांक जर 720 मेळटा आसत आनी तातूंतले एका सेंट आनी तितूंतले परत एका सेंटरांतले चड भुरगे भुरगे सो थंयच्यान तो सगळो घोळ हो सगळ्या एका हे जालो तुमकां आतां आमचे सर्वोच्च न्यायालय जे आसा तांणी जे वेकेशनान आसा म्हणजे तांची वेकेशन बँच बसता बरोबर ते वेकेशन बँचान हाजेर तातडीने सुनावणी घेतली म्हणजे म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टाचो निर्णय पर्यंत लोकांनी थोडेशे म्हणजे तितून पॉलिटिकल इंटरफिरन्स खूप जावचो न्ही अशें म्हाका दिसता कित्याक कशें आसा न्ही आमी भुरगे केंद्रीत म्हणटा आसतना मागीर राजकीय लोकांनी तितून हस्तक्षेप न जाता कोर्टान जे जे कितें म्हणजे जाका जेचे कडेन जे कितें डॉक्युमेंट्स मेळटा जें कितें हें आसा आपल्या कडेन पुरावे आसा जाल्यार ते सबमीट करचे आनी बेगिनात बेगीन हेचेर हे निर्णय येवच्या खातीर जे सपोर्ट करपाक जाय सगळ्यांनी मेळून म्हणजे कशें आसा खुबशे विशय अशे आसता की मागीर तितून सत्ताधारी आनी विरोधक अशें अशें आसता एज्युकेशनान तरी ते आसचें अशे प्रकारची आसचें न्ही अशे प्रकारची एक अपेक्षा आसा त्या खातीर लोकांनी म्हाका दिसता सुप्रीम कोर्टाच्या निर्णयाची वाट पळयची आनी तो सारखो लागपा खातीर जर कोणा कडेन पुरावे आसा जाल्यार ते बेगिनात बेगीन गव्हर्नमेंट आनी दुसरें म्हणजे आतां सगळ्यो टिमी बी केल्ल्यो आसा सीबीआयन आनी दुसरें म्हणजे आज म्हत्वाचो विशय म्हणटात तो की हे परिक्षेचेर खुबशे भुरगे खुबशे परिवार आम तांणी खुबशे तांचे म्हणजे आदन दवरिल्ले आसा आनी जशे भुरगे वर्सांची वर्सां शिकतात ही परिक्षे खातीर आनी आतां सगळ्यो पुरवण्यो वर्ग बी आमच्या देशभरांत चालू आसता आनी जशें तुमी आतां म्हळें की एक भुरगो जो फावंडेशन घेताच तीन चार वर्सां ही एग्जामीक आनी ती जेईई दोन एग्जामी खातीर त्या कोटा बिटा क्लासीस ज्यो आसा पळय आतां थंय हांव मध्ये म्हाजो एकटो सिक्कीम फ्रेंड आसा आतां तो सिक्कीमाच्यान तेणी चेड्याक थंय दवरला न्ही चेड्याक रावं आशिल्ल्यान सिक्कीमाक म्हणजे हितून खंय कोटा म्हणजे देशभरांतल्यान लोक व्हरून दवरता सो इतल्या मोठ्या प्रमाणान जे क्लासीस चलता कितें आतां भुरगो एक अटेम्प्टान ही क्लियर समज जायना जाल्यार तो सातत्यान सातत्यान रावता तो म्हणजे त्याच खातीर म्हणल्यार वदळ जेन्ना बारावेचे भुरगे जर फेल जाल्यार पयले अटेम्प्टान मेळना तेका बारावी जाल्या नंतर तो परत रिपीट करता म्हणून त्या भुरग्यांचे म्हणजे इतले कठीण कष्ट जे भुरग्यांनी घेतले आसा तेंचे कडेन तुमी खेळो नाका तेंच्या लायफा कडेन खेळो नाका म्हणून भुरग्यांक न्याय मेळपाक जाय कळ्ळें न्ही जाल्यार भुरग्यांनी कश्ट घेतला ते आलायते न्ही म्हणजे कितें तरी गेले आनी अंदाजान ठुकले कित्याक नेगेटीव्ह मार्कींग आसा कोणी तरी अंदाजान ठुकून थंय पास जाणा अशें नात ते एग्जामीक ते एग्जामीक तुका कळचें पडटा तुका विशय कळचो पडटा तुका कॉन्सेप्ट कळचें पडटा ते कॉन्सेप्ट कळपा खातीर भुरगे अशे जीव तोडून अभ्यास केल्लो आसता कळ्ळें न्ही म्हणून हांव सुरवातीक म्हटलें तुका की हे एग्जामीक जी ट्रान्सपरंसी आसपाक जाय पळय ती मस्ट ताका आनी पर्याय ना आनी आतां आमी जेन्ना पळय ती यंत्रणा ती तयार केल्ली आसा भारत सरकारा वतीन कित्याक पयलीं केंद्रीय माध्यमीक शिक्षा मंडळ परिक्षा घेताले ही हाजी मेडिकलाची आनी आतां एनटीए कडेन दिलें गेली 7 वर्सां आतांय बी सुप्रीम कोर्टाचे डायरेक्टिव्स आशिल्ले त्या संदर्भांत म्हणटकच तुमकां कितें दिसता आतां आसा संशयाक वाव आसा म्हणटा हांव तुमकां सांगलां जें अशें कांय गजाली घडल्यो तेजे खातीर संशयाक वाव येयलो पूण आतां नवीन जी गजाल काल पयर फाटले 2-3 दीस सांगले पळय मागीर तो ताजो डायरेक्टर जनरल चेंज केला तेचेर एक रिटायर्ड आयएएस ऑफिसर हाडला सो तो जर एनटीए थोडीशी स्ट्रेंथन करप हें जर गव्हर्मेंटान बेगिनात बेगीन केलें आसत आनी कांय रिस्पॉन्सिबल म्हणजे जे तेजी कोण तरी ते ओन करपाक जाय रिस्पॉन्सिबिलिटी अशे लोकांक म्हणजे अकाउंटेबिलिटी आसपाक म्हणजे आपूण कितें करता तेजी अकाउंटेबिलिटी आशिल्ले लोकांक जर थंय हाडले आसा आतां जे पळय नवे जे केल्यात पळय खोला म्हणून ते हे परिक्षेक घेवपी यंत्रणेच्याच पयली ताका एक्सपिरियन्स आसा त्या विशिल्डांतलो आनी रिटायर्ड अधिकारी आसा त्या खातीर ही एनटी म्हणजे ती एक बरी हे आसा म्हणजे बेगीनातले हांव तुम्ही जे म्हटलं मिशन मोडान वयता हे काम गव्हर्नमेंटान खूप बरें केलां बेगिनात बेगीन म्हणजे आणि ती दुसरी कमिटी जी पळय राधाकृष्ण जे ती म्हणजे ती इन्क्वायरी करपाक ती हे करपाक ताका 2 महिन्याचो तांणी अवधी दिला आनी 2 महिन्याच्या भितर तो रिपोर्ट भारत सरकाराक म्हाका एक तितून न्ही हे दिसता कसो की मदीं आमी पळयल्ले पळय ते कांय कडेन जेन्ना इन्क्वायरीक वयता तेन्ना गांवांतले लोक हे करता म्हाका तशी एक काल बातमी वाचली म्हणजे ते हे आज आमी जरी कसली परिक्षा जावं ती आमची क्रिकेट मॅच जावं कारण ही सुद्दां जावं ती परिक्षे पुरतेच उरूंक जाय ते
हो एक आतां समाजीक विशय असो न्ही समाजीक विशय असले चलता पूण समाजान समाज विघातक कृत्य करचें न्ही विघटन करपाचें विघटन कारण कशें आसा जर सीबीआय इन्क्वायरी गव्हर्नमेंटान बसयले आसत जाल्यार ते सीबीआय इन्क्वायरीक सपोर्ट करपाक जाय न्ही मागीर ते जर इन्क्वायरी घेता जाल्यार तुमी गांवांतले लोक येवन तांकां धांवणून घालता मारपण करता म्हणजे हे आम्ही वेस्ट बेंगालच्या बाबतीत खूप वेळ वाचलेले इलेक्शनाच्या पहिले पण ह्यो गजाली जर परीक्षे संदर्भात झाले असत कारण राजकीय क्षेत्रात जाता सोडून येतात कळ्ळें न्ही पूण शिक्षणीक क्षेत्रान तरी अश्यो गजाली येवच्यो न्ही हेच्या खातीर समाज जागृताय गरज आसा म्हणजे समाजान असे एकदम इन्क्वायरीच्या विरोधान वचप अशें जावपाक जायना कळ्ळें न्ही पूण हांव आनी एक गजाल तुका जी वचून म्हटलें की री एग्जामिनेशन तूं री एग्जामिनेशनचो जर भुरग्यांची मानसिकता पळयली जाल्यार कालच्या त्या हितून लक्ष येता काल सुप्रीम कोर्टाच्या हाजे प्रमाणे जे 1563 52% भुरगे बसले जर तर एक टेम्पो घेऊन भुरगे अभ्यास करता पळय म्हणजे कशें तरी ती परिक्षा जायसर तग दिलेली असता मागीर भुरगे रिलॅक्स जाल्ले आसता आनी ताका 24 लाख रिलॅक्स जाल्ल्या भुरग्यांक परत त्या मुडान हाडप खंयच्या अभ्यासाच्या मुडान हाडप आनी परत इतलें इजी ना तें म्हणून ती री एग्जामिनेशन इज नॉट द सोल्युशन ताका सोल्युशन हे आसा ते जाल्या जी एग्जाम तेचेर थोरो इन्क्वायरी थोरो इन्क्वायरी जावन तेचेर कारण कशें आसा एक बरी गजाल कशी आसा न्ही सगळ्यांची ओएमआर शीटांची जशी एनटीए कडेन आसा भुरग्यां कडेन आसता सगळे कडली सीसीटीव्ही फुटेज आसता म्हणजे खंय कितें मॅलप्रॅक्टीस जाल्ली आसत जाल्यार तेची सीसीटीव्ही सगळ्या सेंटरांचेर सीसीटीव्ही घातलेली आसता सो ह्यो सगळ्यो गजालींची इन्क्वायरी करून बेगिनात बेगीन म्हणून हांव म्हटलें वदळ आसना की 2 महिने जरी टायम दिलो आसत जाल्यार 2 महिने थरता बेगीन तेची जर इन्क्वायरी जावन जाले आसत जाल्यार भुरग्यांच्या दृश्टीन ते सोयीचे जातले कारण नाल्यार भुरग्यांचे बाबडे 2 महिने तकलेर आनी दुसरें आमी म्हणटात हे परिक्षेचे कित्याक ही राष्ट्रीय स्तरावयली परिक्षा आनी हातूंत लाखांनी भुरगे बसता आनी प्रेस्टिजियस परिक्षा दोतोर जावपाची परिक्षा जर तशें पळयत न्ही गेली आतां 20 वर्सांचो जर एक आढावो घेत जाल्यार भरपूर राज्यांनी अशे परिक्षेचे पेपर लीक जायत आसा भारतांत हय हीच न्ही म्हणजे तेच म्हणटा त्या खातीर म्हणजे तो ऑर्डिनन्स जो येयला पळय आतां कायदो जो येयला पळय म्हणजे हाजेर शिक्षा तो शिक्षेचो कायदो जो येयला तो एकी परिक्षेक न्ही तो सगळ्या परिक्षेक लागू युनिफॉर्मली जाता कारण हालींच्या तेंपार जर पळयता आमी न्ही खंयच्या नाल्यार खंयच्या स्टेटीन कसलो नाल्यार कसलो तरी पेपर लीक जातालो पेपर तेच तुमकां म्हणटा आनी तुमकां याद जाता आसत जाल्यार जेन्ना पयलीं फक्त बोर्डाचे परिक्षेचेर हें जाता पळय तेन्ना बोर्डानूय ह्यो गजाली बोर्डानूय पेपर लीक जाता हय कळ्ळें आतां बोर्डाचे कमी जाले कितें आतां बोर्डाचे म्हत्व कमी जाले बोर्डाचे ताका फक्त क्वॉलिफायींग हय तें जालें आनी बोर्डूय वेगवेगळ्या मुडान काम करपाक गेलो मागीर दोनूय बोर्डानूय आपली खूब सुदारणा आली परिक्षा पद्दतीन पूण हें जायत घडटा हें घडत आसा म्हणजे देशभर वेगवेगळ्या राज्यांनी त्या खातीर तो जो कायदो येयला पळय कसो जे ताका मोठी शिक्षेची डेटरन्स कसो तो जो आसा पळय ती एक बरें पावल आसा तें मातशें उशिरा जालां तें आनी मातशें बेगीन जावपाक जाय किदें दिसता कारण फाटले कितलीशींच वर्सां जालीं चालू दर वर्सा वेगवेगळे परिक्षक हेच परिक्षक अशें न्ही पूण वेगवेगळे परिक्षक हें सगळें चालू आसा आतां हाजे पार्श्वभुमीचेर UGCची नेट परिक्षा जे असिस्टंट प्रोफेसर महाविद्यालयांनी आनी विद्यापीठांनी हे जाताय पण थंय त्या परिक्षेचेरूय ती कॅन्सल जाल्या म्हणजे तेच म्हणटा म्हणून जो चालू आसा पळय पोस्ट ग्रॅज्युएट निटाची आशिल्ली ती लांबणीर उडयली न्ही हे कशें आसा आतां आमी एक कोंकणीन म्हण आसा पळय की जीब बाजल्या नंतर खंय ताक सुद्दां आमी फूक मारून पिता तशें जालां ते आतां एक फियर जो आसा पळय बॉर्न चायल्ड ड्रेड्स द फायर म्हणटा त्या खातीर आतां न्ही आतां हो फियर भुरग्यांच्या मनान उरतलो की आपूण कश्ट घेता इतलें मागीर फाल्यां म्हणून ते ट्रान्सपरंसी नाजाल्यार हांवें इतले कश्ट करून अभ्यास करप आनी फाल्यां भलतोच कोण तरी कितें तरी मार्क घेवन वयतलो मरे अशें भुरग्यांक दिसलें जाल्यार ते चुकीचें जातलें म्हणजे तूं मागीर एक मुलाचें मानसिकतेर आतां अशें चल्लां की नोकऱ्यो कमी आसा अशें आतां परिस्थिती अशी जाल्या की आमचे भुरगे सगळे शिकता म्हणजे भस्मासूर व्हायट कलर बेरोजगारीचो बेरोजगारीचो भस्मासूर आसा पण आतां परिक्षांनीच जर अशें जर म्हणजे भुरग्यां मत संशयात्मक वातावरणान जर परिक्षेत हे घडटा जाल्यार तें जावचें न्ही त्या खातीर त्यो ह्यो ज्यो आतां कांय स्टेप्स गव्हर्मेंटान घेतल्यात त्यो खरें म्हणजे बऱ्यो स्टेप्स आसा आनी म्हाका दिसता की हितूंतल्यान बऱ्योच गजाली फुडल्या काळान तरी सुरळीत जातल्यो म्हणजे बरे लोक ह्या सगळ्या एनटीएचेर येवचे मागीर खूब मोठे पनिशमेंटाचे प्रोविजन अशें जे कांय गजाली घडत गेल्यो न्ही म्हणजे कशें आसा वायटांतल्यान कांय बऱ्यो गजाली घडटा म्हणटा पळय सो ह्या हितूंतल्यान देख घेवन अशें फुडें आगामी तशें जावचें न्ही अशें थोडीशी कारण आतां तुमी आतां पळया आतां केंद्रीय लोकसेवा आयोगाची आतां UPSCची पयरूच नागरी सेवा परिक्षा जाली
म्हणजे ताका 10 लाख भुरगे बसता. म्हणजे ते भुरगे मात्शे वयान व्हडले, पण थंय काय असले केन्नाच गफल जालो दिसना आमकां. काळजी खूप घेता, ते एक कॉन्स्टिट्युशनल बॉडी. बरोबर, संविधानीक बॉडी, संविधानीक बॉडी असा. आणि खूप काळजी घेता, म्हणजे आमकां ते परिक्षेन काम करपाची गोंयान संधी मेळ्ळी म्हणून आमकां खबर असा की सादारण इंडिव्हिज्युलेटरच्यो मिटींग्स असत, वेनी सुपरवायझरांची मिटींग. आणि सर तुमकां आणि एक, म्हणजे आमच्या पळोवप्यांक मुजरत तुम्ही जाणा आसतले, आम्ही सांगपाक एक हिणांक इच्छूक आसा की ज्यो परिक्षा केंद्रीय लोकसेवा आयोगाच्यो जातात न्ही गोंयानूय, आमच्या सेंटरां आसता, तुम्ही आसता तातूंत. आणि तातूंत पळयत जाल्यार मुखेल सचीव राज्याचो, कळ्ळें न्ही, आणि डीजीपी म्हणजे ऑनर करता, गव्हर्नमेंट मशिनरी इन्वॉल्व झाली असा. आणि ती कशी सगळी सिव्हिल मशिनरी तुम्ही पळया न्ही, ते पेपर सुद्धा ते ट्रेजरीन दवरता, कितले त्याचे हे दवरल्या पळय. आणि मागीर ते कॉन्फिडेन्शियल दवरता, परत ते पोलीस एस्कॉर्ट करता, हे ज्यो गजाली आसा पळय त्यो युपीएससीन खूप बऱ्यो केल्या. एनटीए करता आसतले, एनटीए कशें आसा, एनटीए आतां तुम्ही जाणा आसतले, आमी जाणा, शिक्षण तुम्ही हातून वावर पळयता. एनटीएच्यो ज्यो परिक्षा आतां गोंयानूय आमचे सेंटरां आसता, प्रायव्हेट बी स्कुलांनी बी सेंटरां आसता, पण तातूंत कशें आसता, तातूंत तुका राज्याचो मुखेल सचीव किंवा सरसंचालक पुलिसेचो हो खंयच आसना. ना पूण सध्या तरी ना, एनटीएनूय पूण खूप काळजी घेतली, काळजी खबर आसा. ते सुद्धा म्हणजे त्यो सगळी इन्स्ट्रक्शन्स पहिली भुरग्यांना धाडून खूप म्हणजे खूप सिन्सिअरली घेता. म्हणजे एनटीएनची किती तरी टाइमपास केला असं करू ना. म्हणजे हांवें पहिला एकदम स्वतः म्हणजे म्हणू सोदता सर की आमची जी एनटीए असा ताका कॉन्स्टिट्युशनल बेज ना सध्या. म्हणजे ती हाजे शिक्षण आमचे मंत्रालय जे भारत सरकारचे असा, एज्युकेशन मिनिस्ट्री एक स्वायत्त संस्था म्हणून काम करता. एनटीए नॅशनल टेस्टिंग एजन्सी स्वायत्त संस्था, बरी गजाल असा. कारण आम्ही पहिली कसे आशिले सर तुम्ही जाणा आसतले, सीबीएसई जेव्हा परीक्षा घेताली पळय, सीबीएसई परीक्षा घेताली त्यांना, आताच आम्ही उलयल्या त्या संदर्भात, तांचो स्टँडर्ड वेगळो, चडशे सीबीएसईचे भुरगे पास जाता, आमच्या भुरग्यांचे म्हणताले असे म्हणताले. ना पूण म्हाका कितें दिसता न्ही, आतां विंगड विंगड राज्य बोर्ड एनटीएन काळजी घेतल्या कितें जालें म्हणजे कळना हे बाबतीन कितें जाता. कारण अदरवायज न्ही फाटले बऱ्याच वर्सांचो एनटीएचो जो अनुभव बरो आसा, अनुभव जो आसा पळय, म्हणजे ती ट्रान्सपरंसीच्या बाबतींतल्यो ज्यो गजाली आसा. म्हणजे हांव तुमकां उदोवचें सांगता, ओएमआर शीट भुरग्यां कडेन येता, आन्सर केलें म्हणजे पयलीं खबर आसता. म्हणजे म्हाका खूप भुरगे सांगता न्ही, एक रिजल्ट येवचे पयली सर म्हाका सादारण इतले पडटले, म्हणजे तुमकां अंदाज खबर आसा ऑलमोस्ट तितून प्लस ऑर मायनस कितें जाता, कित्याक थोडेशें जाता केन्ना. म्हणजे ह्या वर्सा जाल्ले पळय फिजिक्साचो एका क्वेश्चनाक दोन आन्सर ग्राह्य दिल्ली, दोन ग्राह्य दिल्ली गेली, सो तें भुरग्यांक खबर आसना. भुरग्यांक परिक्षा करता तेन्ना खबर आसना, तेका तितलोच एक डिफरंस केन्ना केन्ना येता. अदरवायज आतां ह्या वर्सा तसो जाल्लो एक फिजिक्साचो, म्हणजे ते तिणी वेबसायटीचेर आपले डिक्लेर केले खंयचे हे ते पर्याय. आणि ते अनाऊन्स करतात, म्हणजे ते कसे असतात, त्यांची वेबसाईट अपडेट करतात, त्यांच्या वेबसाईटचे ते अनाऊन्स करतात. आणि एनटीएची सक्सेस, आम्ही एनटीएक आता हे करता खरे, आता सरसंचालकाक काढलो, ता कंपल्सरी वेटार दवरलो, पण आम्ही आमच्या पळोवप्यांनी नोट तुम्ही बी जाणा असतले की एनटीएन कोविडा टायमार ही सक्सेस घेऊन हाडली. सगळ्यात म्हणतात तुका एनटीएन केला, म्हणजे एनटीएचे काम आता कसे असतात, जो मनीस त्या टायमार गिल्टी, म्हणजे जेव्हा केन्ना सस्पेशन येतात पण त्यांना तो जे पोझिशन असेल त्याला वयचोच पडटा. ते इट इज अ नॅचरल जस्टीस, नॅचरल जस्टीस तो, म्हणजे भुरग्यांक नर दिसता त्याकाच थंय दवरला आणि तुम्ही इन्क्वायरी सुरू केली जाल्यार कितें जातलें अशें म्हणून, म्हणटकीर तो बदलपाचो हे आवश्यकता आशिल्ली तशी. सो ती जाल्ली आसा, कारण ज्या टायमार इन्क्वायरी करता तेन्ना, इन्क्वायरी करता तेन्ना तो आयएएस पोझिशनाचो मनीस बदलपाक जाय. बरोबर, म्हणजे ती ट्रान्सपरंट इन्क्वायरी, ट्रान्सपरंसी म्हणजे पारदर्शिता उरची असं आसा ते. पण हाडला तो बरो मनीस हाडला, एक बरी गजाल, अनुभवी मनीस, अनुभवी मनीस हाडला आणि खूप वर्ष काम केलं या फिल्डान आशिल्लो, आयएएस ऑफिसर हाडला. त्या खातीर म्हटलं हांव की बऱ्यो गजाली गव्हर्नमेंटान ज्यो घेतल्या पळय त्याका थोडोसो आम्ही विश्वास दवरपाक जाय आतां. कित्याक री एग्जाम मातशें इमिजिएटली न वयता, पर्यायी हे काडपाक. सुप्रीम कोर्टान सर हाजेर कांयच रिलीफ दिवना, म्हणजे सुप्रीम कोर्टाकूय कदाचित दिसता आसले न्ही की डिटेल गेल्या शिवाय भुरग्यांची री एग्जाम दिवची न्ही. कारण सुप्रीम कोर्टान कितें म्हळां की सुप्रीम कोर्टान म्हणलें कावन्सिलींग कॅन गो अहेड म्हणलें अशें, आणि सुप्रीम कोर्ट वेकेशनान आशिल्ल्या कारणान ते सुप्रीम कोर्ट म्हाका दिसता निर्णय दिवचे पयली सगळे बाजू स्टडी करतले. कशें आसा शेवट सुप्रीम कोर्टाचे डिसिजन हे मागीर बायंडींग ऑन एवरीबडी, त्या खातीर तेकाच दोनूय बाजूंचो विचार करतो पडटलो. जे भुरग्यांचे कांयच चूक ना बाबड्यांची, तेंच्योरूय अन्याय जावपाक जायना, तेंकाय जर परत कांयच ना, जो भरपूर प्रिपेर करून गेलो आनी आन्सर केली, आणि जो आज बऱ्या मेरिटान येयल्लो आसत, म्हणजे मेरिटान येवन त्या भुरग्यांक कदाचित दिसतलें री एग्जाम जावची म्हणून. कित्याक प्रत्येकाक ओप्स दिसता न्ही, आनी परत जाल्यार म्हाका आनी सेकंड टायम तरी बरें मार्क्स मेळ्ळे. कालचे जे पळय 1563 भुरग्यांक परत एग्जाम जाली, फेर एग्जाम जाली, री एग्जाम जाली,
त्या एग्जामींतल्यान तुमकां कितें दिसता की भुरग्यां मदीं एक डिमोरलायज न्ही ते कशें आसता की हांव जरूर म्हटलें तुका की एग्जामीची इतली तयारी केल्या खूब तयारी आनी तयारी करून करून म्हणजे कशें न्ही दिसा 15-16 तास काम करता भुरगे आनी एकदां एग्जाम जाली की भुरगे रिलॅक्स जाता आतां रोकडे रिलॅक्स जाले आनी रोकडी परत एग्जाम म्हटले आसात न्ही जाल्यार त्या मुडान भुरगे आन्सर करूंक शकना म्हणजे तो जो मूड आसता पळय एकदां तो एक टेम्पो तिणी वाडयल्लो आसता अभ्यासाचो पळय तो जायना म्हणजे कदाचित त्या भुरग्यांनी हे केलं असेल की आता त्यांना जितले प्रिपरेशन झालं तितले आता आज ना एज घडये म्हणून कदाचित आन्सर करून अशें असू शकता. आम्ही एक आता महत्वाचे म्हणजे एक डेलिकेट इश्यूचेर हात घालया कित्याक वेळ थोडा आशिल्ल्यान की तुमकां कितें दिसता हे पेपर जे पळय लीक जाता म्हणजे झालेय झाले ते जाल्यार तांचे फाटलीशी कारणां अशी कितें दिसता तुमकां. नितेच हांव उद्योग म्हटलं पळय कट थ्रोट कॉम्पिटिशन आसा एक एक दोन दोन मार्कांनी पालकाचो रिस्पॉन्सिबल पालक आसात म्हणजे प्रेशर हो मोठो आसा पियर प्रेशर जो आसा पळय पियर प्रेशर भुरग्यांचो भुरग्यांचो आसता पेरंटांक कशें आसता की ताका मेळिल्लें आसा म्हाज्या चेड्याक मेळचें सगळें खर्च आसता म्हणून त्यो सगळ्यो क्लासी हे ते आसा आनी पेरंटांकूय खूब जाणांक आसा तशें भुरग्यांकूय आसता दोनी कडेन आसा ते सो त्या खातीर खंय ना खंय ना म्हाज्या भुरग्यांक एडमिशन मेळचें अशें कांय पेरंटांक दिसता आसतलें पूण नॉर्थ इंडियन मातसो तो चड जाला असो दिसता म्हाका प्रकार अशें एकूण हे सगळ्या पेपरांतले हितूंतल्यान आनी दुसरें अशें आतां पयलीं जेन्ना पळय आमी विद्यार्थी आसताले तेन्ना उदो आमी डिस्कस केलां की जी पळय बोर्डाची परिक्षा आसताली ताजेरूच आमकां मेडिसिनाक हाका एडमिशन मेळटालें आतां तें कॉम्पिटिशन चड जालां भुरगेय चड जाल्या आनी आतां जर इतले परिस्थिती जाल्या की 1,00,000 सिटांक 24,00,000 भुरगो जवळ आनी दुसरें म्हणल्यार कितें आसा आमचे सगळे स्टार्टाचे जे पळय लोक आसा ते प्रायव्हेट मेडिकल कॉलेजांनी इतले अफोर्ड करूंक शकना बरोबर ती एक म्हत्वाची ते आसा आनी कांय लोक जे भायर वयताले पळय वेगळ्या देशांनी तांकांय मागीर परत हांगासर येतकीर परत एन्ट्रन्सांचे करचे पडटा म्हणजे ही पार इक्विवलन्सी मेळपाक पार इक्विवलन्सी मेळपाक तें शिवाय थंय खूब कॉस्टली जाता असो सगळो विशय आसा तितून पूण आनी एनटीचेर विश्वास आशिल्लो लोकांचो मेन म्हणजे कशें अजून आसा तशें ना अशें ना अशें न्ही पूण हितूंतल्यान थोडोसो हें जालो एक मनान मातशें हें जाता न्ही बाबा एनटी पूण एनटीचेर विश्वास आशिल्लो एनटीए करता ते बरें करता अशें प्रकारचो एक विश्वासान लोक विश्वासान सगळ्यो एग्जामी ज्यो आसा तांच्यो विंगड विंगड एग्जामी आसताल्यो आनी आतां जी आमची माणकुली भुरगीं आहा जी 17-18 वर्सांची पिरायेची आसा थोडी व्हडली आहा कारण तांणी 3-4 एटेम्प्ट सुद्दां भुरगे अशे भुरगे आहा थोडे की जे बी एस सी करून फायनल बी एस सी पाविल्ल्या थर्ड इयर बी एस सी तरी ते होप सोडना त्या भुरग्यांक तुमी एक आतां आज मानसीक आरोग्य म्हणटा मेंटल हेल्थ एक म्हत्वाची बाब आतां एक घराबोच परिक्षेक बसतोच जाता कित्याक आमी चित्र पळयल्यार फूल फॅमिली इनवॉल्ड आसता हांकां तुमी म्हणजे आमचे गोंयचे संदर्भान जर कितलीशींच हजारांनी भुरगीं आसतलीं गोंयान तरी तांकां केक कितें अशें बारीक सांगूं सोदतलें म्हाका दिसता भुरग्यांनी आपलें पॉझिटीव एटिट्यूड दवरचो म्हणजे अशा प्रकारच्यो ह्यो बातम्यो येतल्यो लोक वेगवेगळे उलयतले सगळ्यांचेर विश्वास दवरप ना कारण केन्ना केन्ना कशें आसा न्ही लोक खूब वाडूनय करता म्हणजे आज म्हणजे मिडियाचेर हांव हें करता असो आरोपचें न्ही पूण मिडियाचेर कशें आसा प्रत्येक जाण आपूण सोशल मिडिया ब्रेकिंग आनी आपूण ब्रेकिंग न्यूज दिवपाक वयता म्हणून म्हणजे दोनी आसा न्यूजवाले आसत किंवां सोशल मिडिया आसत हितूंतल्यान लोक कांय घडोवन गजाली करीत आसता किंवां ते मोठे करून दाखोवपाचो प्रयत्न करता त्या खातीर सगळो अंधविश्वास दवरूं नाका कितें तरी कळ्ळें कितें जे हें करा मातशी खात्री करून घ्या आनी हें जावं नाका म्हणजे इरमुसले जावं नाका तुमी आणि हे जाऊ नका म्हणजे सकारात्मक दृष्टिकोनात कसे जाता रे परीक्षा ना जाल्यार ह्यो ज्यो ह्यो ज्यो विश्वास दवरतो अश्यो काय विश्वास दवरचो अश्यो ज्यो संस्था आसा ज्यो परीक्षा घेता तेंचेर विश्वास दवरचो तुम्ही हांगा आयिल्ले बद्दल आणि इतली सुंदर माहिती दिल्यान भुरग्याचे सांत्वन केले बद्दल तुमचे पणजे दूरदर्शन वतीन आम्ही आभारी आहात नमस्कार देव बरें करू थँक्यू